वास्तूची गणना अशी आसा की आशिया खंडान ह्या वास्तूचें नांव घेतलें वतालें. हांगा जर पीन पडली जाल्यार फाटल्या मनशाक तें आयकोपाक येतालें. फाटल्या 3 वर्सां जालीं आमच्या सरकारान ही रिनोवेट करपाच्या नांवान कितें तरी केलां. आतां कितें तरी केलां तें कितें केलां हें तुमकां सांगपाक सोदतां हांव. 70 का 75 कोटी मोडून आमची कला अकादमीचें रिनोवेशन केलां अशें गोविंद गावडे मानाधीक मंत्री म्हणटा आनी ताका क्लीन चिटूय आमचो मुख्यमंत्री दिता. जर 75 कोटी रुपया मोडून हे रिनोवेशन केलां जाल्यार हे 4 स्पिकर आमी भाड्याचे हाडून लायल्या. भितर मायक आसा ते सगळे भाड्याचे. ही दशा माझ्या पंढरीची, आमी कलाकारांची पंढरी म्हणटा ती अकादमी, त्या पंढरीची केल्या. हांकां कोण माफ करचो ना. आमी गोंयकार तरी माफ करचे ना आनी तांकां काळूय आनी इतिहासूय माफ करचो ना. हांव मागता मातसो कर्टन ओपन करचो, मातसो कर्टन ओपन करचो. ही जाली साऊंड सिस्टमाची गजाल. चार्ल्स कुरेयाक खूब नांवां दवरली आमी. जाणें आपली तकली वापरून हेजें एकॉस्टीक तयार केल्लें. तें एकॉस्टीक काबार करून दवरला. कारण हो मल्टी पर्पज हॉल न्ही, हे थिएटर आशिया खंडान हेजें नांव आशिल्लें. आनी हे एकॉस्टीक आसा पळय थंय आवाज घुमता म्हणून आमकां ह्या थिएटराची साऊंड सिस्टम जी कितलेशेच कोटी मोडून गेल्या ती तयार जायना. फाटल्यान आमी ह्यो ज्यो लायटी दिश्टी पडटा पळय, ह्यो लायटी आखांताच्यो आशिल्ल्यो, कोणूच हेका नांव दवरपाक शकनाशिल्ले. पूण आयज LED वापरल्या. 1000 जो स्पॉट आशिल्लो तो काडून 100 स्पॉट घातला. जेन्ना तुमकां नाटक जेन्ना प्रेजेंट करता तेन्ना खुबसो काळोख दिसता. हो काळोख आमचो न्ही, हो कला अकादमीन जें कितें कर्म केलां ह्या मिनिस्टरांनी आनी तांच्या जाळवणदारांनी, तांची ही कर्मां. ही लायट ऑटोमॅटीक कलर चेंज जाता. तिसरी गजाल, हो जो पड्डो आसा तो पड्डो भितर वता, ऑटोमॅटीक भितर वतालो. आयज आमकां तो ओडून भितर व्हरचो पडटा. ही परिस्थिती करून दवरल्या. ही कला अकादमीची परिस्थिती. म्हणून हांव कला अकादमीच्या अध्यक्षाक, आमच्या मानाधीक मुखेलमंत्र्याक कोणे कलाकारांक सांगू न सांगू, एक कलाकार म्हणून म्हाका सांगपाक जाय. कारण हो आमचो जनतेचो पयसो तुमी वाट लायला हे खणखणीतपणान सांगता तेन्ना तुमी जाग्यार येतले. तुमच्या सगळ्या उजीर एक निवेदन, एक कलाकार म्हणून हांव तांकां दिवपाक सोदतां. फक्त 1 मिनीट घेता. तें कितें निवेदन केलां तें वाचता. म्हज्या फेसबूक पेजीचेरूय तें आसतलें. राजदीप नायक वळवय सावय वेरे, फोंडे गोंय. फोन नंबर 9923415622. प्रति अध्यक्ष कला अकादमी पणजी गोंय. तारीख 29/4/2024. विषय कला अकादमीच्या दीनानाथ मंगेशकर सभाघरांत संबंधान एक निवेदन. नमस्कार, हांव राजदीप नायक, गोंयचो एक नाट्य कलाकार. तुमकां निवेदन दिवपाक सोदता की आमची कला अकादमी जी आमच्या कलाकारांची पंढरी आशिल्ली ती रिनोवेट करपाच्या नांवान तिची दशा जाल्या अशें आमकां दिसता. आनी हें आमी तुमच्या नदरेक हाडून दिवपाक सोदतात. आशिया खंडान नावलौकीक मेळोवपी कला अकादमीचे थिएटर आवाजा येवजणे खातीर आनी एकॉस्टिका खातीर फामाद आसलें. त्या आवाजा येवजणेची अवती काय जाल्या. एकॉस्टीक सारकें नाशिल्ल्यान ह्या थिएटरान आवाज घुमता. 70 कोटी मोडून रिनोवेट केल्या ह्या थिएटरान आयज आमकां नाटक सादर करतना भाड्याची साऊंड सिस्टम हाडून सादर करचें पडटा. अशें कित्याक? आमी तुमकां विनंती करता, एक तर तुमी साऊंड सिस्टम जाग्यार घालची, ना तर भाड्याचे जे आमचे कडच्यान पयशे वसूल करता तातूंत तरी आमकां सवलत दिवची. ह्या थिएटराच्यो लायट्स आदीं खूब बऱ्यो आसल्यो. आतां त्यो काडून LED लायट्स घातल्यात, ज्यो खऱ्या म्हटल्यार नाटका खातीर अजिबात योग्य ना. ज्यो LED वापरतना आपोआप रंग बदलता, जशे तुमचे मिनिस्टर रंग बदलतात तशे. आदीं आशिल्ले 1000चे स्पॉट काडून तुमी 100 वॅट्साचे पार घातले, ताचो उजवाड सारको पडना. हेय जाग्यार घालचे. जो मुखावयलो पड्डो आसा तो आदीं पूर्णपणान भितर वतालो, तो आतां अर्द्यारूच उरता. जाचे आमकां कलाकारांक आडखळ जाता तोय सारको करचो. आदीं नाटक सादर करतना आमकां कलाकारांक जाय तितले प्लॅटफॉर्म उपलब्ध आशिल्ले. आयज ते प्लॅटफॉर्म नाशिल्ल्यान नाटक सादर करतना त्रास जाता, तेय आमकां उपलब्ध करून दिवचे. ग्रीन रुमान आशिल्ल्या लायटीचे जायते पॉयंट्स चलनात. हालींच सारके केल्ले लायटीचे पॉयंट इतले बेगीन कशे पाड पडले हाचेच अजाप दिसता. ग्रीन रुमान बायलांच्या टॉयलेटीन लायटी पेटनात, त्यो जाग्यार घालच्यो. आनी अश्यो कितल्योश्योच गजाली आसात ज्यो सारक्यो नात, त्यो सारक्यो करून दिवच्यो. निमणे एकूच मागणी करता. चार्ल्स कुरिया बाबान जी कला अकादमी आमकां गोंयकारांक, गोंयच्या कलाकारांक दिल्ली, जिका आमी आमचें देवूळ मानताले आनी प्रेक्षकांक आमचो देव मानताले, ती आमकां आसा तशी करून दिवची. आनी ती तशी दितली अशें तुमी उतरूय दिल्लें, त्या उतराक जागचें. ना तर आमकां कलाकारांक ह्या कला खातीर रस्त्यार येवचें पडटलें. आशा करता तुमी कलाकारांचें दुख्ख समजतले आनी जाता तितले बेगीन हाजेर तोडगो काडटले. बरें मागून तुमचो राजदीप नायक, एक नाट्य कलाकार. तुमचे सगळे साक्षीन
हांव कला अकादमीच्या जन्मंडराक आनी सरकाराक सांगपाक सोदता, प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, हे पयशे तुमच्या घरा कडचे न्ही, आमच्या कश्टाचे पयशे. जशी कला अकादमी आशिल्ली तशीच आमकां जाय पडटली. गोंयचो कलाकार उठो न उठो, राजदीप नायक कलाकार म्हणून सगळ्यान फुडें आसतलो आनी तुमकां जाय तशी ही कला अकादमी परती जावची ह्या खातीर हांव वावुरतलो. देव बरें करूं. कितलेशे तियात्रीस कलाकार आवाज करिना. हांव मागता सगळ्या कलाकारां कडेन की आवाज करुया आनी ही कला अकादमी चान्स करुया आनी आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान जी आमकां दिल्ली तशी करून घेवया. देव बरें करूं. आज कला अकादमीन आमी गांव जाला जाणटो राजदीप नायक आनी ताच्या फूल टिमीन जे नाटक काडला ते पळोवपाक आयले. इतले सुंदर हे नाटक एक सुंदर मेसेज दिल्या, सामाजीक मेसेज दिल्या. गांव जाला जाणटो म्हणचे पेक्षा म्हाका दिसता आतां गोंय जाला जाणटे म्हणपाक जाय. कारण परिस्थिती अशी आसा की गोंयांत आज गोंयकार उरलो ना आनी गोंयकार भुरगो भायर वता. कारण परिस्थिती ताणें जशी कथन केल्या गांव जाला जाणटो म्हणून, तीच परिस्थिती आज गोंयची जाल्ली आसा. गोंयचो जो भुरगो आसा तो गोंय सोडून खंय तरी वता आनी ही जे पवित्र स्थान आशिल्लें, म्हाका ल्हानपणांतली याद येता. आमी हांगा येताले, कला अकादमी म्हणल्यार एक कलेचें जें स्थान आशिल्लें, ताजी आज जी परिस्थिती आमी हांगा पळयल्या. आनी जशें राजदीप बाबांनी सांगलां आनी सरकारा कडेन मागलें की आज जेन्ना आमी हांगा आसता तेन्ना आवाज येना, एसीचो जो बॅक सावंड येता तातूंतल्यान जे वयर जे चल्लां तें आयकपाक येना, उदक गळटा तें सगळ्यांनी पळयल्लेंच. आनी एक कलेच्या स्थानाची जी आज परिस्थिती करून दवरल्या तातूंतल्यान दिसपाक लागली की गोंय खरेंच जाणटें जालां काय म्हणून. आनी हें जें नाटक जें आसा तुमी तातूंतल्यान जे म्हादय विशयी जो विशय मांडला, म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक जाणें ती मेसेज दिल्या, ती ज्या तरेन आज मेसेज गोंयकारां कडेन पावपाक जाय ती नाटकांतल्यान पावला. म्हजे भुरगे आज म्हजे बरोबर आसा आनी म्हाका दिसता आमचें गोंय आमी आमच्या भुरग्यां खातीर वांटून दवरपाक जाय. ती मेसेज ताणें आपल्या नाटकांतल्यान दिला. ऑल द बेस्ट टू द एंटायर टीम. कारण तुमी जें नाटक आज प्रस्तूत केल्या, तुमची एनर्जी, तुम्ही जी सामाजीक मेसेज त्या एनर्जींतल्यान त्या नाटकांतल्यान जी दिल्या आज लोकां मेरेन ती बरे भशेन पावपाक जाय. हावसफूल आशिल्लें नाटक, लोकांनी ताळयो मारल्यो. ताळयो म्हाका दिसता फक्त नाटका खातीर नाशिल्ल्यो, पूण तांणी दिल्ल्या मेसेजी खातीर आशिल्ल्यो, गोंयच्या मोगा खातीर आशिल्ल्यो, कला अकादमीच्या मोगा खातीर आशिल्ल्यो. कला अकादमी जी आमी म्हणटाली ताची परिस्थिती आज इतली बिकट जाल्या की खंय तरी दिसता की एक नवें नाटक तुवें कला अकादमीचेरूय काडचें पडटलें. पण मे गुड सेन्स प्रिवेल. आनी हे जे शोपीस म्हणून जे सावंड लायले, स्पिकर्स लायल्या करोडांनी मोडून, आनी ह्यो ज्यो लायटी लायल्या तातूंतल्यान खरोच उजवाड आसूं आनी तांचो आवाज ज्या ल्हानशा स्पिकरांतल्यान आनी तांचे भाड्याक म्हूण हाडिल्ले तो लोकां मेरेन पावूं आनी सरकाराच्याय काना मेरेन पावूं ही आमी मागणी करता. आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा तुमकां. अशीच नवी नाटकां बरयत रावात आनी सामाजीक मेसेज गोंयकारां कडेन पावयत रावात. देव बरें.